एकलो आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो मौतीस, एकलोच आमचो देव बाब, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या Shaban pason सगळी eko całciat आमकां amka ponalyan देखून konami gaita. मगाड बाबा भयणीनो, आयचे मीस देवाक दिन वाचून देवाचे उपकार आठवून आपलो जल्म दीस भेटय समारंभता कॅली रॉड्रिगीस ह्या आमचे भयणीचेर देवान सुभाव आशिर्वाद घालून कोडी आत्म्याची भलायकी तिका फावो कर, तिचेर कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण मागून हे मीस भेटयता. हांव म्हजे इंत्या संस्कृत भाशेन तुमा समेस्तां खातीर हांव भेटयतां. सगल्या पासत मागता आसतना आमची PPC वांगडी आसात, एक्झिक्युटीव आसात, मेजाचे मनीस आसात, फाब्रिका कंफ्रारिया, तेच भाशेन आमच्यो संस्था आसात, देव संदेशकारां आसात, तरणाटीं आसात आनी हेर संस्था आसात. आनी जायतीं सहभागिलीपणान वावत करतलीं आसात. तांकां सगल्यांक सांगाता घेवन आनी तुमच्या दर एका कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागून हे मीस भेटयता. तुमी तुमचेच पासत तुमच्या कुटुंबा पासत मागून ह्या मिसांत वांटो घेया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयण्यांनो, आयज साद्या काळाचो 15वो आयतार आनी आयचो विशय ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. आमकां दर एकल्याक आमच्या जिविताची नोसोडणी करूंक आमंत्रण करता. होच जेजूचो हुस्को शिसांनी लोकां मदें वचून सिद्ध केलो. आमचेय मदें कोणूच पवित्र ना. आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड अस्कोतायो आसात. गर्वान भरून आनी मिनशाश दाखोवन जियोंक आमचें व्हडतेपण न्हय, पूण आमचें उणेपण आनी अस्कोतायो मानून घेवन तांचेर आमी वावरून आमच्या जिविताची नोसोडणी करून जियेता तेन्ना की आमचें खरें व्हडतेपण दिसून येता. आयच्या दिसाचो सेवाधर्म आमकां आमच्या जिविताची मोलावणी भोव करून आमच्या अस्कोतायांचेर नियाळ करून जिविताची नोसोडणी करूंक आपयता. आमी सोणेकल्यान आमच्या अस्कोतायांचेर झुजूंक आनी आमचें जिवीत बदलून आमच्या आनी पेल्याच्या जिविताचें तारण जोडून घेवंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत बापाची कृपा मागुया. मगाड बाबा भयणीनो, आमचे मदीं कोणूच ना जो संपूर्ण जो पवित्र, पूण आमकां सगल्यांक पवित्र जावंक आपयल्यात. ऑल आर कॉल्ड टू बी होली. जायते फावट ही पवित्रतायेची वाट आमी चलोवंक ना. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. सोमया जेजू, तुज्या आख्या जिवितांत तुवें सदांच बापाची खोशी केली. आमच्या जिवितांत मात जायते फावट आमी तुज्या बापाची वा तुजी न्हय आमचीच खोशी केल्या. सोमया काकलूत कर. क्रिस्ता जेजू, तुजें जिवीत सदांच देवाक मानता तसलें करूंक तूं वावुरलोय. आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत निटायेर घालचे बदलेक आमच्या दोळ्यान पाटी आसतना दुसऱ्याची कुस्कुटां आमकां दिश्टी पडल्यान. दुसऱ्याक निटायेर हाडूंक आमचो पयलो वयलो हुस्को जाला. आमचें जिवीत बदलूंक आमी फावो ती पावलां मारूंक नात.
क्रिस्ता काकलूत कर Krista समया जेजू पवित्र सभा फुलोवन वेतली जाल्यार तरेकवार जो वावर आसा आनी जी जबाबदारी आसा ती आमी जण एकल्यान आमच्या बेसा प्रमाणे पाडूंक जाय. तरेपाट आमी पाडल्या, तरेपाट आमी बेसार मागीर दाखयल्या. सोमिया काकलूतकर Sonia Kakutku. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. देवाक उसळकी आनी शांती ताच्या इश्ट संवसारी सर्वेस्पर देवा सर्गीच्या राया पदवेदा देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दर वैभवा पासोन आमी तुका वाकाणटा. देवाक उसळकी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटाय आमची काकोत काकोत तू बापाच्या उजव्याक वासलाय आमचे मागणे आयकून घे. देवाक उसळकी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. देवाक उसळकी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें सगळें सांबाळूंक आमकां तूं करपा दी. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता रातभर चलयता सासणाच्या ससनाक देव आपल्या उतरांतल्यान आमचेशी उलयता. चितान देवाचें उतर आयकुया. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. एकदां अमासियान आमोसाक सांगलें, आरे प्रवाद्या चल, जुद्याच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो गिराज सोड आनी तुजो संदेश सांग. बेताळांत आमकां आनी संदेश सांगू नाका, कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान अमाजियाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलो, न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत. हांव एक मेंढरा राखणो आसलो आनी रुंबोळ पळयतालो. पूण खूद सर्वेस्परान म्हाका हिंड राखपांतलो काडलो आनी सर्वेस्परानूच सांगलें, चल, म्हजे इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग.
देवाचें उतर हें देवाचे गोडूपकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर आनी एकदां म्हणया तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता खरें शांतीची खबर देव सांगता आपले पोजेक आपल्या भक्तांक ताची भक्ती कोतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तली सबाब तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात विस्वाशीपण भुंयेंतलें उपसतलें आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड सबाब तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोल पिकाळ नीत चलून येतली ताच्या मुखार ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती सबाब तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर बागिवोन पावलोन एफेसकारांक बरयलोले चिठी वेलें वाचप देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकान्नी कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ताचोवें सोर्गींच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यांत संवसार रोचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीन आनी मोगान बोल्लोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोबें विचून काडल्यान जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडेंच थारायलें देवाचे कुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर देवान अशें केलें ताचे सोवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां बोगसोलीं इतली व्हड देवाचे कुरपेची गिरेस्तकाय आपले अगणीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा ताणें आमचेर सुबांपणान ओतली आपले कुशीचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवे थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली म्हणगे काल बोरतोच सोर्गार आनी प्रितुमेर आसा तितलें एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण देव आपले कुशे पोरमोणे सगळें थारायता आनी चलयता तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्ण निर्मोणा पोरमोणे आमकां जुदेवांक जेजू सोवे आपली म्हूण विचून काडली ताची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर बावाट तेवतली पोरसां जावं ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली पूण आतां तुमी जुदेव न्हय त्या लोकान स्वताचो संदेश आयकला म्हणगे सोडवणेची बरी खबर आनी ती तुमी मानून घेतल्या आनी देवान आपणें बासयलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवे आपली म्हूण खुणायल्यांत हो पवित्र आत्मो आमकां दवरलोल्या दायजाचो इशारो हें दायज आमकां मेळटूच आमची पूर्ण सुटका जातली
आनी आमी सारकींच देवाचीं जातल्यो आनी हे पोरी ताचे मोहिमेची वाखाणणी करतल्यो. देवाचें उतोरें. देवाचे गोड उपकार. उदकाराक सगलीं उबी रावया. Solves foraxoi, Solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi, व्हरतो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव, तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवोसो उगडापो तुमकां जावं. solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi, solves foraxoi. Servespor तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेळे आत्म्यांचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरोना जावंक न्हय बोती, न्हय मुंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक दुडू, बोगोर पांयांक वाणू घालूंक, पूण दोडी आंगली न्हेसोना जावंक ताणें तांकां फर्मायलें. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरान भितर सरशात, ते सुवाते वेले भायर सरून वचचो पर्यान थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत, तांकां एक शिटकावणी कशी ते सुवाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटकारांक तेल लावन बरीं करताले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका क्रिस्ता. मकर बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 15वा आयतार आनी आयचो विशय सर्वेकूच आमच्या कानार सादवला. ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. देवाच्या उतराचेरूच हो ल्हानसो आयज नियाळ आमी फुडें व्हरुया. कोवादीस हें एक पुस्तक. हेनरीक सिएनकिएविच हाणें तें बरयलां. ताका जायतीं इनामां फावो जाल्यांत, जायतीं पुस्तकां ह्या हेनरीक ह्या भावान बरयल्यात. आनी हें पुस्तक कोवादीस खंय तूं वेताय. 64 AD ह्या काळांत, पयल्या शेंकड्यांत, जेन्ना क्रिस्तांव भावा भयणीक पिडापीड आसले, सम्राजाच्या हुकुमा प्रमाणे जी कोण जेजू क्रिस्ताक स्वता मानतालीं तांकां जायतें सोंसचें पडटालें. असल्या वेळाची एक कथा थंय आमकां घालून हें पुस्तक थंय बरयलां आनी थंय ही एक कथा मेवता. लिजिया नांवाचें एक चेडूं क्रिस्टियन तें, पूण ताच्या दुसरो मोग करतालो तो मार्कूस विनिसियस, पेगन नॉन क्रिस्टियन. एक क्रिस्तांव चेडूं आनी चेडो नॉन क्रिस्टियन पेगन. तो क्रिस्तांव न्हय देखून जेजूक सत मानिना देखून हें चेडूं कांयच ताचें म्हाका पडूंक ना हे भाशेन तें जियेतालें. पूण हो चेडो ताचे सुरोपायेक लागून, ताच्या गुणाक लागून सामको मोगान पिसो जाल्लो.
तिचे पासत कितेंय करूंक तो तयार आसलो. मार्कस जो क्रिस्ती लोक गुपीत उक्तेपणी मेळूंक तांकां मेळनासले, गुपीत येवन देवाचें उतर परगडटाले, वाचताले, नियाळ कोत्ताले, उण्याचे म्हणणेंत वांटो घेताले. थंय सोबे माजार न्हय पूण गुप्तीपणी येवन तो थंय वांटो येतालो. तातूंत वांटो घेवंक न्हय, त्या चेडवाक पळोवंक, त्या चेडवाच्या मोगाक लागून ताची सफाई नियाळूंक, ताचे कितें भाशेन मोगान तो पिसो जाल्लो देखून. पूण हें कोत्ता कोत्ता तो येतालो तेन्ना सवकास देवाचें उतर ताच्या कानार सादूंक पडलें. आनी देवाचें उतर कानार सादोवन जे भाशेन म्हणटा उदक पडोन खोडपाक पासून बुराक जाता ते भाशेन ताच्या जिवितान उजवाडिल्लो भितर सरलो. आनी तो अशें एक दीस उद्गारलो. कोंकणी भाशेन हांव सांगता, हांव ही शिकवण जिवितांत घालूंक सोदीन जाल्यार हांवें म्हजें आतांचें चिंतप, म्हज्या आतांच्यो संवयो, म्हजो आतांचो स्वभाव हांवें बदलूंक पडटलोच. जी शिकवण देवाची हांगा ही पवित्र सभेंत मेवता ती म्हज्या जिवितांत हांव पाडूंक सोदीन जाल्यार, जिवितांत घालूंक सोदीत जाल्यार म्हजें आतां हांव चिंतता तें आतांचें चिंतप, आतांच्यो संवयो, आतांचो स्वभाव हांवें बदलूंक पडटलोच. माय थिंकींग, माय हॅबिट्स, माय कॅरेक्टर सगळें हांवें बदलूंक पडटलेंच. एक नवें काळीज, नवें मन घेवन हांवें फुडें वचचें पडटलें. आनी तो भाव तशेंच करता. चेडवाच्या मोगाक लागून थंय येतालो, देवाच्याय मोगान पडटा, ताचे शिकवणेच्या मोगान पडटा, आपलें जिवीत बदलता आनी निमणो न्हयच त्या चेडवाक पूण आपुणूय भावार्थान वाडून एक बरें कुटूंब फुडाराक घडोवंक पावता. नथींग इज इम्पॉसिबल बिफोर गॉड जायते फावटी आमी आयकलां. फाकी बरोवपी आमकां म्हणटात थोडे फावट, वर्ड इम्पॉसिबल इज फावंड इन द डिक्शनरी ऑफ फुल्स. वर्ड इम्पॉसिबल इज फावंड इन द डिक्शनरी ऑफ फुल्स. म्हणटकूच जिवितांत घोडाना तसलें कांय ना. आनी देव जेन्ना वावुरता तो जायते फावट वायटांतलें बरें काडटा, बरें आसा तें फुलून वचूंक आदार दिता. आनी ह्याच खातीर हें घडटा तें आमी पळयता. पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारली जाल्यार, देवाच्या उतराचेर आयच्या दिल्ल्या देवाच्या उतराचेर नदर मारली जाल्यार आमकांय अशेंच मेवता. आयचें पयलें वाचप आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. खरीच भाशेन राजवडकी चलयतना, वायट जायतें घडटा आसतना आमोस प्रवाद्याक देवाचो ताळो आयकूंक येता. आमाजिया थंय आसलो, तोय जावन आसलो प्रवादी, पूण राजाचो प्रवादी. आनी ताका लागून आमाजिया ताका सांगता, प्रवाद्या चल जुदाच्या प्रांतान परतून वच, थंय तुजो ग्रास जोड आनी तुजो संदेश सांग. बेतेलांत आमकां आनीक संदेश सांगूं नाका, कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीय देव मंदीर. जायते वायट थंय वचताले आनी ताका लागून आमोस प्रवाद्याक देवाचो ताळो येवन तो संदेश परगटोवंक थंय गेल्लो. आनी संदेश परगट्टा आसतना खरीच भाशेन आमाजिया राजाचे एके भाशेन सायडीन रावन ताका धांवडायता. वच म्हणटा, आमकां हांगा बेतेलांत नाका, तूं जुदाच्या प्रांतांत वच. आनी कांय बरो जबाब तेचो. आमोसान आमाजियाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलो, न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत, हांव एक मेंढरा राखणो आसलो आनी रूमोड पडयतालो. पूण खूद सर्वेस्परान म्हाका हिंड राखपांतलो काडलो आनी सर्वेस्परानूच म्हाका सांगलें. कितें सांगलें? हें देवाचो संदेश ताका उतर ताका. चल म्हज्या इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग. हें आपोवणें म्हाका देवा कडलें आयलां. चल म्हजे इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग. संदेश आमोसाचो न्हय, संदेश देवाचो. आनी ताका लागून प्रवादी उलयता तितले पावटी म्हणटा, उलयता तो सर्वेस्पर, संदेश म्हजो न्हय देवाचो तो. आमोस एके फावटी म्हणटा, हांव पुरतो न्हय एक प्रवादी कसो म्हाका म्हणूंक. हांव प्रवाद्यांतले फामिलींतलो येवंक ना, सादो चालतो हांव, एक शेतकामती हांव. पूण तरी आसतना देवान म्हाका आपयलो आनी म्हाका देवाक ना म्हणूंक जालें ना. ताका लागून हांव आयलां आनी हो संदेश म्हजो न्हय देवाचो परगट्टा आनी तें हांवें परगटूंकूच जाय. पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारली जाल्यार कितलीं मनशां आमकां मेवतात. देव वेळा वेळार मनशांक वेंचून काडटा, कितल्या जाणांक. पूण देव कोणाकूच फोर्स करना, जबरदस्ती देवा कडेन केन्नाच ना.
देवान आमकां 2 वस्तू दिल्यात, मोद गिन्यान दिल्या, स्वता फ्रिडम दिला, आनी ताचे उद्देशी आमी खोशयेन देवाक होय म्हणूंक, आनी जो वावलो देव आमच्या हातांत घालता ताका आमी खोशयेन वेंग मारूंक तो आमकां आपयता. आपयलो आमी जाणा इजायस प्रवाद्याक, आमकां मेवता तेच्याच पुस्तकान. आनी कितें म्हणटा तो, हांव मेळ्या ओठाचो मनीस, मेळ्या ओठाच्या मनशा मदेंच येता. इन अदर वर्ड्स, आय एम अ सिनर, हांव पातकी मनीस, मेळ्या ओठाचो मनीस, मेळ्या ओठाच्या मनशा मदें हांव येता. मागीर आमी जाणा देवान एका बोडव्याक धाडलो, इंगडो घेवन सिंबॉलीक तो ताका त्याच्या ओंठाक लायलो आनी ताका नितळ केलो. आनी ताणें म्हटलें, कोणाक हांव धाडटलो, कोण म्हजो संदेशकार जातलो. आनी असल्या वेळार मात इजायास म्हणून लागलो, ओ पडया हांव आसा, म्हाका धाड. जो कबूल नासलो तो कबूल जाता, मेळो आसलो नितळ जाता, आनी देवाच्या वावराक तो वेंग मारता. मातशें फुडें वचत जाल्यार जेरेमियास प्रवाद्याची आपोवणी आमकां मेवता. ताका ताणें विचून काडलो तेन्ना ताणें म्हटलें, हांव तन्नो धाकटो, आय एम जस्ट यूथ, यंग बॉय. आनी कितले आसात, व्हडले जाणात आसात, पवीत आसात, खाडा मिश्याचे आसात, गोडये व्हडले तकलेचे, म्हाका तूं कित्याक आपयताय. पूण देवान ताका म्हणलें, ना, तूं म्हाका जाय, तूं भियो नाकाय, हांव म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान घालतलो आनी तुज्या तोंडांतल्यान हांव उलयतलों, पूण तूं म्हाका जाय. आनी जेरेमियासान हें आपोवणें मानून घेतलें. आसा तो मनीस जोनसा असले जेन्ना आपोवणें पयले पावट आयले ताणें ना म्हणलें, पडून गेलो. पूण देवाच्या नदरे मुखावेले कोण पूण आमी खंय पडून वचूंक जाता काय, जायना. खंय तो वचूं, वादळ मोडाक सांपडूं, पत्तो ताका दर्याचे दोरेर उडयल्या उपरांत आनी एक पावट देवाचो संदेश दुसरे पावट ताका आयलो, वच निनिवे शारांत, ओ वावर तुजो, हें काम तुजें, तुवें वचूंक जाय. आनी गेलो तेन्ना कितलें बरेंपण आयलें, निनिवे शार बदल्लें, नवसरणी आयली, बरेंपण आयलें. कित्याक जो दिल्लो वाव ताणें पयलो नाकाल्लो, मागीर सूय काडलो आनी फुडें गेलो. आमकां कितले मनीस मेवता ते भाशेन पावलूक ताणें आपयलो, मदर ट्रिजाक आपयली, सेंट फ्रांसीस असिसी वेळा वेळा देव आपयत आसा. सुभागी जो मनीस देवाच्या उल्याक ओय म्हणटा आनी आपलो पुरतो जबाब दिता. आयचे शुभ वर्तमान आमी घेवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्कूच्या शुभ वर्तमान आमी 20 वर्सांत आमी सदांच परत घडटा. आनी ताका लागून पयल्या वेसरान चिजू आपल्या शिसाक आपयता, दोगा दोगांक आपयता, आनी आपल्या सांगाता आसल्या उपरांत तो आयज सगळ्या वेसरान तो पाठयता, वचात. आनी हाचो विशय आमकां सांगता, जी उतरां आमकां शुभ वर्तमानांतूच मेवतात. हय, ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. जेजून तांकां पाठयल्ले, जेजूच्या नांवान ते गेले आनी जिवीत बदलूंक मागले. जिवीत बदलात म्हूण, जिवीत बदलूंक, मेतानोया. मेतानोया उतर जाय ते पड आमी आयकलां. मेतानोया, रिपेंटन्स, जिवीत बदलप. कितें अर्थ काय ताचो? चेंज ऑफ मायंड, चेंज ऑफ कॉन्शियसनेस, न्यू वे ऑफ थिंकींग, न्यू वे ऑफ लुकींग एट लायफ. हें तें मेतानोया, जिवीत बदलप. आनी देव आपयता, जिवीत बदलूंक आपयता. सगल्यांक तें आमंत्रण. आनी जेन्ना मनीस एक पावल मारता, देव 10 पावलां मारून आमचेशी धांवून येता. तुमकां कितें दिसता, एक पातकी मनीस पातकान मेलो म्हूण म्हाका संतोश भोगता, पळय तूं सगळो म्हणटा केन्नाच ना. पूण पातकी मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडटा, नवसरलें नवें जिवीत येता, तेन्ना म्हाकाच न्हय, सर्वेस्पर देव म्हणटा, आख्ख्या सरकाराच्यांत व्हड संतोश खुशालकाय भोगता. आनी ताका लागून चिजू म्हणटालो, हांव सुगुण्या खातीर न्हय पूण ओगुण्या खातीर आयलां. आनी आमी पातक्या खातीर कित भाशेन सोडवण दिवचे खातीर ताका खुर्सार मरचें पडलें. हें तशें जिवीत आमकां सोडोवंक खुर्सार मरून ताणें आमची सोडवण केली. हो तो चिजू आमचो. आनी हाका लागून आमकां आपोवणें आसा, आमकां जबाबदारी आसा. जें शिसांनी केलें तें आमी करूं. देर इज वन बूक रिटन बाय जॉनथन सॅक्स, आनी पुस्तकाचें नांव म्हणल्यार टू हील अ फ्रॅक्चर्ड वर्ल्ड. टू हील अ फ्रॅक्चर्ड वर्ल्ड. आनी तातूंत एक सब टॉपीक आसा, एथिक्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी. एथिक्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी. हय, आनी तो बूक, हें पुस्तक एक क्वेश्चन करता, वॉट इज माय एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड टू द फ्रॅक्चर्ड वर्ल्ड इन वीच आय लिव्ह. वॉट इज माय एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड टू द फ्रॅक्चर्ड वर्ल्ड इन वीच आय लिव्ह. मोडलेल्या, दुखोल जाल्ल्या, घायाळ जाल्ल्या ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना तो परत घडोवन हाडूंक हांवें कितें करूंक जाता, कितें म्हजी जबाबदारी. हो प्रस्न कितें भाशेन हें पुस्तकांत विचारता. आनी थंय एक
घडण्याची खबर करता. एक फेमस रबाय आसलो मॅनहॅटन मँडल म्हणून, ओय ताची जायतो लोक वेतालो आनी एका तरणाट्याक दिसलें की आपुणूय ताका वेच्यान भेटचें आनी ताचो संदेश म्हज्या जिवितान घेवचो. कित्याक ताका तरणाटो कसो शिकता आसतना कॉलेजीन तो शिकतालो आनी जायत्या प्रस्न ताच्या मनांत आसले धर्मा विशीं, भावार्था विशीं. आनी ताका लागून हो जाणटो मनीस, एक भाग्यवंत मनीस, जायतो लोक ताणें चिंतलें हांवूय वेतलो आनी ताची थोडी बूद घेतालो. गेलो तो. गेलो जाल्यार भायर ताका थांबयलो आनी ताका म्हणलें एपॉयंटमेंट आर फूल, ताका मेळूंक जायना. आनी बेगीन मेळूंक मेळना. ताणें मागीर आपलो नंबर दवरलो, इन केस चान्स पडलो जाल्यार म्हाका कॉल. आनी थोडे दिसान ताका कॉल आयलो. आनी कॉल आयल्या उपरांत तो गेलो आनी तो रावतालो. एक व्हडलो मनीस आसतलो, तकली व्हडलो, पूण सादो अनएस्युमींग पर्सन थंय मेवलो ताका, सिंपल मॅन. आनी ताणें जायते प्रस्न विचारले आनी तेजे प्रस्नाक जाता ते भशेन जबाब दिलो. पूण जबाब दिल्या उपरांत ताणें ह्या तरणाट्याक एक प्रस्न विचारलो, हो गरजेचो. तरणाट्याक एक प्रस्न विचारलो आनी तरणाट्याक विचारलें, ओय तुजो भावार्थ शिपडावूंक तूं कॉलेजींत कितें कोत्ताय? दुसऱ्यांक देवाशी हाडूंक तूं वावुरताय? वावुरलाय तूं? वावरूंक तुका मन आसा? तुजो भावार्थ शिपडावूंक तूं कॉलेजींत शिकतना तूं कितें कोत्ताय? दुसऱ्यांक देवाशी ओडून हाडूंक तूं वावुरताय? हें मन तुका आसा? आनी तो म्हणटा हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलें हांव लिडर जातलो. हांवें केन्ना चिंतूंक ना की ही म्हजी जबाबदारी की म्हजो भावार्थ आसा दुसऱ्यांक सांगूंक, हांव देवाची वळख दिवन आमी दुसऱ्याक देवाशी हाडूंक. पूण हो प्रस्न म्हाका खावूंक लागलो. म्हज्या जिवितान तो म्हणटा सवकास ह्या प्रस्नाचेर नियाळ करूंक लागलो. मागीर तोय आपूण ज्यूस रेबाय जालो आनी शेकी चीफ रेबाय जालो. आनी तोच तो बूक बरयतलो जोनाथन सॅक्स. आनी तो अशें म्हणटा, होय ह्या मनशान म्हाका जागयलो, ह्या मनशान म्हज्यांत आसलोलो भावार्थ अदीक खोलावूंक आदार दिलो आनी आज होय हांवूच जालां देव संदेश परगटणार. ताका एक प्रस्न केल्लो, थिंग्स आर गोईंग रॉंग, आर यू विलींग टू बी वन ऑफ दोज हू हेल्प्स टू पुट देम रायट. जायत्यो वस्तू वायट घडटात, समाजान वायट घडटात, आमी म्हणटा हें तें वायट घडटा. पूण वायट घडटा तें सारकें करूंक तूं तुजो आदार सहकार दिवंक तयार आसाय? You want to be part of this world where you can change the world? Be the change, be the solution. जायते पण आमी आयकता पूण can I be part of it? जायतें वायट घडटा, जायतें घडटा आमी जाणाव. आनी ह्या खातीर देव आमकां सगल्यांक आपयता. 12 जाणांक आपयले, वेळा वेळा जायत्या प्रबोध्यांक आपयले, दुसऱ्यांक आपयले आनी आयज तुमकां आनी म्हाका अशें म्हणलेलें आसा, देर इज नो लायफ विदावट अ टास्क, no person without talent, no moment without its call. There's no life without a task, no person without talent, no moment without its call. म्हणजे आपोवणें कॉल देव आमकां आपयता, आमकां पाठयता. पवित्र स्नानान तिरावणे संस्कारान धर्मीक वाटेन आमी देवाच्या आपोवण्याक वय म्हटलां. आमी लौकीक कशी देवाचो वावर आमच्या जिवितांत आमी घेतला. आनी हें कोत्ता आसतना इग्नेशियस ऑफ लॉयोला तो एक प्रस्न कोत्तालो. तो प्रस्न तुमचे मुखार दवरता आनी जबाब दिवंक तुमकां सोडटा. वॉट हॅव आय डन फॉर क्रायस्ट? वॉट एम आय डुईंग फॉर क्रायस्ट? एंड वॉट आय डू फॉर क्रायस्ट? जेजू पासत हांवें कितें केलां? जेजू पासत हांव कितें कोत्तां? जेजू पासत हांव कितें करूंक सोदतां? हो प्रस्न मातसो बदलतलो आसलो. पयले फावटी जेजू पासत आमी कितें करूंक जाय? हांव पवित्र सभे पासत हांवें कितें केलां? कितें कोत्तां? कितें करूंक सोदतां? हांव समाजा पासत हांवें समाजा पासत कितें केलां? कितें कोत्तां? कितें करूंक सोदतां? आमकां जेन्ना देव कित्या कामाक आपयता तेन्ना विचून काडटा तेन्ना तो आमकां घोटाय दिता, बोळ दिता. हेचें दुसरें वाचप, होय देवाक वाखाणणी कित्याक ताणें आमकां सोबार ओत्मीक देण्यांनी भरल्यांत, स्पिरिच्युअल गिफ्ट. आनी ताका लागून आमी पवित्र खतावीन आनी मोगान भरलेली जावंक ताणें आमकां आपयल्यांत. आनी तो उलयता जुदेवाक, जुदेव आसा तांकां सगल्यांक तो म्हणटा हें पवित्र आत्म्याचें देणें दिलां. आनी पवित्र आत्म्याचें देणें दिलां देखून पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान जो वावर म्हाका दिला म्हज्या बेसा पोरपणे तो हांवें बरे भाशेन करूंक तोच पवित्र आत्मा म्हजे सभे आसा, म्हजे सभे वावुरता. आनी हेका लागून प्रस्न म्हणल्यार हांवें जेजू पासत
हांवें पवित्र सभे पासत हांवें समाजा पासत कितें केलां कितें कोत्तां कितें करूंक सोदतां कितें आमी करूंक सोदतां काय उबी रावया आमचो बाबाट सभे माजार उसारून सगळ्यांनी म्हणचें सत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या अरुस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पबीत आत्म्या वरवीं गरबीत संभावलो आंकवार मारितान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार वातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमी काळजा मनाची नवसरणी करूंक देव आमकां आपयता आनी दुसऱ्यांची नवसरणी करूंक आमकां पवित्र आत्म्या देणें दिवन आमकां पाठयता ही जबाबदारी बरी भाशेन पाडूंक देवाचो आदार मागून आमची थोडी मागणी बापा फुड्यांत घालुया आमचे पवित्र सभेचे वडिलां पासत मागुया बाप साहेब फ्रांसिसान घोवळ्यांनी आनी हेर पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले परगोटणेंतल्यान जिविताचे नवसरणीची वाट आपल्या हातान घेतलेले पोरजेक दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा आमचो देश कारबार चलयतल्या पासत मागुया आमच्या देशाच्या आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेचे बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अशें तांणी कसलीच ऑतोर करिनासतना पोरजेचे कोरे आनी बरे उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा आमचे पासत मागुया आमी सगल्यांनी आमच्या जिवितान जेजूक पोरशीं अणभवून आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमच्या जिविताचे चाली रिती वरवीं ताचे मोगाचे परगोटणार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा कोश्टवलोल्यां पासत मागुया कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणी कोश्टां दुखीक सांपडल्यांत जंय घरांनी व हॉस्पिटलांनी आपल्या जिविता पासत झुजतात तांकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी हे पिडेंतली आमकां सांबाळ म्हूण बापाची कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा आमचे मागणी आयकून घे बापा तूं आमचो मोगाळ बाप देखून आमचे हुस्के कोती आमच्या काळजांतले आवडे तुजे मुखार आमी बाबार्थान आनी बरवशान दवरल्यात तूंच ते शार्ती पावय आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचेर संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या बाबा भयणीचेर आमचे PPC वांगडी आमचे मेजाचे मनीस आसात आमच्यो संस्था आसात तांचे सगळ्यांचेर आनी आमच्या गांवचे दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कर सगल्याक आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी फावो कर आमचेर कामाधंद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल सदांच मोगान एकवटान सांबाळ हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी
तुमच्या बाबा कडेन वचन तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. सर्वेस्पर आमचे देवा, तुका उलो मात्तोले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या ओतम्याचें पसण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर्व कार्यां सर्व थाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या असोक्त विनाशी सैमाक तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आदार दिलोय, पूण चळवण आमा मनशाची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची. मनशान ओगडायलोली इश्टागत तुजी जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं खूद मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची. तातूंत अदीक परसळटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदुतांचो सगलो दोलभार संतोशान भरून तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर सरतात. तांचे वाकाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolbaranzo sorvespor tu, sorgani sosar pola tuja wojpowan, o sorgi tuka soy soy, sorvespor nawi taka soy, usorgi tuka soy soy. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निधीनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसोकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पथकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वावरतलें. ही म्हज्या उगडासा करार. बाबाडताचो गोड परगटुया. Gesù melo, Gesù jiwon zala, Gesù नव्यान येतलो. Gesù melo, Gesù jiwon zala, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतला मात सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत
ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंतुचे भाग्यवान धर्मदूता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. लिओ टॉल्स्टॉय अशें म्हणटालो, एवरीवन वॉन्ट्स टू चेंज द होल वर्ल्ड बट नो वन वॉन्ट्स टू चेंज वन सेल्फ. जेन्ना आमी आमचें जिवीत बदलता समाज नवसोदता, समाज नवो जाता. ऑल आर कॉल्ड टू बी होली. सगल्यांक पवित्र जावंक पयल्यान हें देवाचें आपोवणें सगल्यांक आमकां. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटाना हेंच देणें आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. सर्वेस्परासोर वायटांतली कोवीड-19 एपिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन रखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासपोटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. समियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूळ कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूळ कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आपल्या नांवान पाठयतल्यांची राखण करतलो जेजू पळय आसा. आमच्या काळजांनी तो आमकां गोठायेन बोधता आनी आपले संदेशकार जावंक आमकां पाठयता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक पयलीं सगळे आमी सुभागी. तेमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण शेका सुद्दां म्हाका भलायकी. मोच्या जेवणाक येयात बाबून कशी पोसात. मोच्या कुडी रोपतात कशी दादोसायात. मोच्या जेवणाक येयात बाबून कशी पोसात. मोच्या कुडी रोपतात कशी दादोसायात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें.
प्रार्थूया. सर्गीचे बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्रतेन परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हाका बाबा बरें मिसाची मांडावळ करतल्यांक तुमकां समेस्तांक हांव काळजांतान दिन वाचतां. तशेंच मी सगल्यांक पावोवंक आतां दितले आमच्या बाबांक तरणाट्यांकूय तांचे उपकार आठयता आनी देवान सगल्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. सर्विस्पो तुमची सवी आसूं. तुमचे सगळ्या सर्पद्वेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचो संदेश जो आमी घेतला तो जिवितांत पाडूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. आयकल्या युत्राच्या युस्वाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या